तुकार पवित्रात्म्या तुका आमचे मरे तुका आमचे मरे तुझे शक्तीन आमकां बोल तुझे शक्तीन आमकां बोल तू आमची सवे तुकार पवित्रात्म्या तुका आमचे मरे तुका आमचे मरे तुझे शक्तीन आमकां बोल तुझे शक्तीन आमकां बोल तू आमची सवे तू आमची सवे तू तेची वेवदो तू तेची वेवदो सासनाक वावती सोद उसवंडार आणि बोधिनार उसवंडार आणि बोधिनार सगळे तू चलोय सगळे तू चलोय Book of Revelation chapter 3 verse 20 दाराच्या उमऱ्यार वसा दारार हांव मारता कोण आवाज आयकून दार उगडटीत तांच्या जिवितान हांव भितर सरता. Let us open our heart and mind and soul to our living God, who is, was and who will be forever and ever. Amen. ये पवित्र आत्मा, ये पवित्र आत्मा. Welcome, Holy Spirit. We are in your presence. We are in your presence. Fill us with the power. Fill us with your power. Live inside of me. Live inside of me. Welcome, Holy Spirit. Welcome, Holy Spirit. We are in your presence. We are in your presence. Fill us with the power. Fill us with your power. Live inside of me. Live inside of me. You are living water. You are living water. Never drying fountain. Never drying fountain. Comfort and counselor. Comforter and counselor. Take complete control. Take complete control. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 सुवाचे शिव वर्तमान 24:4 जिजूशी येवंक एके बायलेन ताका म्हणलें, मेसाया म्हणजे क्रिस येवचो जालो म्हूण हांव जाणो. तो येतलो तेन्ना आमकां सगळें सांगतलो. सर्वेस्परा आमच्या दोनया तुजे असलो देव वयर सोर्गी आनी सकल संवसारांक आनीक ना. तुज्या घोराक तूं सदांच विस्वासी आनी सगळे काळजान तुजे मुखार चलतल्या तुजे सेवका ताय तूं दयाल आनी मोवाल. तुजी पांयशी आख्खी प्रितूम आपली मान बागयता. तुजे सारको आनी आमकां देव ना ह्या संवसारांत.
देवान पातळवलेली मेसाया म्हूण मानून घेवंक ताका मान आनी दिनवास दिवंक आमी गीत गावया येशू मसीह. यीशु मसीह तेरी से साए कोई नहीं, तेरी चरणों में झुके आसमां और महिमा गाए सभी. हम गाए Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 इजायास प्रवादेच्या पुस्तकान 24:40 वळी 28 आनी 29 अशी आमकां मेळटा. सोर्वेस्पोर सासनाचो देव पृथ्वीच्यो शिमो ताणेंच रोचल्यात. तो थोकोना, ताका केन्नाच पुरो जायना. ताच्या गिन्यानाचो कोणाचें ताव घेवन नजो. तोकलोल्यांक तो शोक्ती दिता, बोळ नासलोल्यांक तोच दिता घोटाय. ताची पदवी कदींच सोंपना. सोर बोलीस तो, कोणाचेनूच ताका सोर करूंक जायना. हे वेळार सोर प्रितूंक आनी आमकां सोमेस्तांक रोचलोल्यांक सुरवंडाराक आमी उलो मारून गीत गायतोली इंग्लीश भाशेन आवर गॉड.
the ashes we rise, there's no one like you. None like you. Our Lord is greater, our Lord is stronger, Lord you are higher than any other. Our Lord is leader, awesome in power, our God, our God. Come on, everyone. Into the darkness we shine, out of the ashes we rise. There's no one like you, none like you. Our Lord is greater, our Lord is stronger, Lord you are higher than any other. Our God is leader, awesome in power, our God, our God. Our God is greater, our God is stronger, Lord you are higher than any other. Our God is leader, awesome in power, our God, our God. Come on, everyone. If our God is for us, then who could ever stop us? And if our God is with us, then what can stand against? And if our God is for us, then who could ever stop us? And if our God is with us, then what can stand against? Come on, everyone. Come on. Children and youth also. Let's praise our God. Our God is greater, our God is stronger, Lord you are higher than any other. Our God is leader, awesome in power, our God, our God. Our God is greater, our God is stronger, Lord you are higher than any other. Our God is leader, awesome in power, our God, our God. Everyone, सगळ्यांनी ऍक्शन करचे. Greater, our God is stronger, Lord you are higher than any other. Our God is leader, awesome in power, our God, our God. Our God is greater, our God is stronger, Lord you are higher than any other. Our God is leader, awesome in power, our God, our God. Praise the Lord. Hallelujah. देव बरें करूं पॉयंट फातिमा देवाचो आशीर्वाद आमी तुजे मागता. John chapter 3 verse 16. For God so loved the world that he gave his one and only Son, that whoever believes in him shall not perish but have eternal life. तोऱ्या वेळार आमचे मदें आसा ब्रादर जेम्स कुरियन आमकां देवाच्या मोगा वयर आनी कोड शिकोवन दिवंक ताळ्याची भेट दिवन ताचे खातीर देवाक दिनवासूं. व्हडलें ताळेची भेट महिमा देवा बापाक पुताक पवित्र आत्म्याक तुमचे ताळयो स्वर्गार पावंदी आनी सर्ग जावन आमची सगळ्यांची देवाचो मोग काकलू दया तुमकां आनी पण व्हडल्यान ताळेची भेट व्हडल्यान कमॉन थँक्यू. आणि पवित्र आत्म्याचे नामी मोगाळ बापा ह्या कोरेस्माच्या काळांत आमी भितर सरल्या आनी ह्या वेळार सोंपोवंक हो कोरेस्माचो काळ पावलो. 5व्या आठवड्यांत आमी आसा. सुमया आमच्या जिविताचेर नदर मारूंक तुवें आमकां संदी दिल्या. मोगान तूं आमकां परत आपयताय.
तुजेशी परत आपयताय. खरेपणी हो तुजो थाळो आयकूंक, खरेपणी ह्या थाळ्याक जबाब दिवंक आनी खरेपणी तुज्या सांगाता आमचे फुडले जिविताची पयण करूंक तूं आमकां आदार आनी घोटाय दी. मोगाळ माये माग आमचे पासत. नवान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर जे थंय आसा ओस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव सापूज जेजू. भगवान मरे देवाचे माये आमच्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नवान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर जे थंय आसा ओस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव सापूज जेजू. भगवान मरे देवाचे माये आमच्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नवान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर जे थंय आसा ओस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव सापूज जेजू. भगवान मरे देवाचे माये आमच्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. बुसिया मोगाच्या बाबडीनो 7व्या बेसवरान 30 आनी 26 वळींतान देवाची उतर म्हणटा की जेजू एका फारिसेवाच्या घरांत बसून आसलो आनी थंयसर बसून आसतना तो जेवणाक बसलो तेन्ना एक उस्तोरी, एक पातकी उस्तोरी भितर सरता. ती ताच्या पांय सरशी येवन बसता आनी दुख्खां गळोवन ताचे पांय ती धुता आपल्या दुखांनी आनी आपल्या केंसान ती ताचे पांय पुसता. आनी मोगाच्या बाबडीनो आमी जर त्या काळाच्या जुदेवांच्या समाजाचेर नदर मारली जाल्यार उस्तऱ्यांक मान नासलो. उस्तऱ्यांनी फाटल्यान रावंक जाय आसलें. समज एक कुटुंब चलतालें आनी तेन्ना समज गोरकार फुडें चलता जाल्यार गोरकान फाटल्यान चलोवंक जाय आसली. आनी इतलेंच न्हय, तेन्ना अशें आसलें की समज थंयसर केस जाली आनी केस जाता तेन्ना कोर्टान एका उस्तुर्याचे गोवायकी घेनासले म्हणून की तिची गोवायकी मानूंक जायना. तो असलो वेळ तो, असलो काळ तो, असलो समाज तो. तेन्ना जेजू बसता आनी बसलोलो आसतना एक पातकी उस्तुरी भितर सरता. सगळ्यांक खबर आहा ती पातकी म्हणून, सगळ्यांक खबर आहा ती वायट जिवीत जियेता म्हणून, सगळ्यांक खबर आहा ताचे जिविताची वागणूक आनी ताची जिविताची चाल कसली काय म्हणून. आनी तेन्ना म्हज्या बाबडीनो ही उस्तोरी भितर सरता आनी जेजूचे पांयाक धुता आनी ताचो उमो घेवंक लागता. तिका समाजान मान नासलो, तिका कोणूच घेनासलो, स्विकार करिनासलो आनी ती जाणव आसली हो फारिसेवाचें घर म्हणून. पूण ही उस्तोरी आयली कित्याक तिका दुसरो उपाय नासलो. तिच्या काळजाचे भार तिका उक्ते करूंक, त्या काळजाचो भार भायर काडूंक तिका दुसरो उपाय ना म्हणटच ती आयली त्या जेजूक सोदूंक. ती जाणव आसली थंय म्हाका मोग मेळटलो, थंय म्हाका बोगसणें मेळटलें, थंय म्हाका सोडवण मेळटली, थंय म्हाका सुटका मेळटली. ताका लागून तिणें परवा करूंक ना, तिणें चिंतूंक ना फारिसे वगैरे तो बसला, तिणें चिंतूंक ना ते कितें म्हणटले, तिणें म्हणून चिंतूंक ना लोक म्हज्यो खबरो करतल्यो, तिणें म्हणून चिंतूंक ना लोक म्हाका घोडे घेवचे ना. पूण ती आयली, एकूच तिच्या मनान आसलें म्हाका जेजूक भेटूंक जावो. I want to see and meet the Lord. That was only desire of her heart. She was a sinner and she knew it. ती पातकी म्हण आपूण जाणव आसली, ती उस्कोत म्हण ती आपूण जाणव आसली. पूण ती आयली हे जाणव जावन की म्हाका थंयसर मोग मेळटलो, म्हाका थंयसर बोगसणें मेळटलें. ताका लागून ती आयली. आनी आयज मोगाच्या बाबडीनो, आयज तुका आनी म्हाका प्रश्न, आमचो मोग आमी खंय सोदता? Where are we looking for love? हो प्रश्न तुका आनी म्हाका. कित्याक जायते फावटी आमच्या संवसाराचे नदर मारल्यार आमी जायतीं जाणां चुकता कित्याक आमी मोग सोदता पूण फावो त्या जाग्यार सोदिना. We are all looking for love. We are searching for love. आमी मोगाक आश येता, बायल आश येता गोवाच्या मोगाची, घोव आश येता बायलेच्या मोगाची. आनी एक फावटी जेन्ना ते काजारांत मेळना घोव भायर मोग सोदता, बायल भायर मोग सोदता. भुरगीं आवय बापाय थावन मोग मेळना तेन्ना भायल्यान इश्टां थाय, फ्रेंडां थाय, बॉयफ्रेंडां थाय
गर्लफ्रेंड येताय मोग, सो दे सर्चिंग. We're all searching for love, and that is the big question. Where are we searching for love? आयज मोगाच्या बाबडीनो, आयज या कोरेस्माच्या काळांत हो प्रश्न तुका आनी म्हाका आमी विचारता तेन्ना ह्योच तरी कांयच परवा करिनासतना आयली जेजूच्या पांयां सुरशी. आमी कोणाच्या पांयां सुरशी वेताव काय? आमी कोणाच्या पांयां सुरशी वचून आमी मोग सोदताव? खंयच्या मनशाताय, खंयचे संवय येता आमी वचून आमी मोग सोदताव? टुडे द क्वेश्चन इज, वेर आर वी लुकिंग फॉर लव? आणि जेन्ना आमी चुकीच्या जाग्यांचेर आमी मोग सोदताव तेन्ना मोगाच्या बाबडीनो आमी हारवताव, आमी तुटून पडटाव, आमची काळजां तुटतात. पूण तरी आसतना आमकां एक देव आहा जो निमाण्या वेळार पासून येवंक शकता. आणि आयज तुका आनी म्हाका उलो, तुका आनी म्हाका आपोवणे ह्या देवाक सोदूंक, ह्या देवाक उलो मारूंक, ह्या देवाच्या पांयां सुरशी वचूंक. एक खरी घडणी सांगता, घडली थोडी वर्सां फाटीं. तुजो इश्ट, तुमी कडेन जायत जाण वळखता आसतले, फादर जोसेफ हेडाट, UK डिवायन UK मिनिस्ट्री. तो थंयसर UK वेचे आदीं केरला एसिस्टंट डायरेक्टर म्हूण आसलो. आनी एक दीस कुमसार कावन्सिलींग प्रिचींग सगळें करून मुदयानीचेर न्हिदोंक गेल्लो. सुमार सकाळीं 2 ताका फोन येयलो. जेमेर आहलो, जेमेचे बारार आहलो, ताका फोन येयलो. एका तरणाट्या चेड्याची आवाज. तो फादरीक सांगता 2 सकाळीं उठून, फादर म्हज्या गर्लफ्रेंडान म्हाका सोडला. फादरीन म्हळें, फादर जेमेर आहलो. फादरीन म्हळें, आतां सोडला? ना म्हणपा लागले. फादर काल सोडला. फादरीन म्हळें, आमी फाल्यां उलोवया हेजे विशीं. तो म्हणपाक लागलो, हो तरणाटो म्हणपाक लागलो, फादर फाल्यां पासून रावल्यार चड लेट जातलें. फादर म्हळें, कित्याक लेट जातलें? तो म्हणपाक लागलो, फादर हांवें ईख घेतलां, आय हॅव टेकन पॉयझन. फादर म्हणपाक लागलो, उठलो, म्हजी जॅम गेली म्हणपाक लागलो. हें आयकोन फादरीन सांग, तुजें नांव कितें? तो भुरगो म्हणटा, हांव सांगपाक ना. आनी फादर विचारता, फादर म्हजे गर्लफ्रेंड पोत्तून येतले? फादरीन विचारलें, बाबा तूं खंय रावताय? तो म्हणपाक लागलो, आपूण चिकमंगळूर म्हणटा त्या गांवांत रावता. हें पडटा कर्नाटका. फादर तेन्ना आहलो केरला. आनी तेन्ना फादरीक आवाज आयलो, ह्या तरणाट्याच्या हातींतलो फोन पडटा तो आवाज आयलो. आनी तेन्ना रोखडेंच फादरीन युथांक, जे यूथ सगळ्यांक शिंपडल्यात, डिवायन यूथ शिंपडल्यात, तांकां फोन करून म्हणलें, पळय उमक्या नंबरांत हांव म्हाका फोन येयला. हो तरणाटो तो म्हणटा आपणें ईख घेतला म्हणून. तो म्हणटा आपूण चिकमंगळूर रावता आनी हो ताजो नंबर, मातशें ताका सोदून काडात. आनी थोड्या वेळान ह्या युथान फोन केलो आनी म्हणलें, फादर आमकां कोण तो कळला, तो सुमार 40 आनी 5 मिनिटां पयस आमचे तावन रावता. फादर म्हणलें, आतांच वसात. आनी तेन्ना ह्या तरणाट्याचो फोन येयलो पोत्तून. आनी फादरीक म्हणलें, फादर म्हजे गर्लफ्रेंड येतले पोत्तून. फादर म्हणजे, तुजे गर्लफ्रेंडाचे सोड, फकत अबाउट युअर गर्लफ्रेंड. इट इज इम्पॉर्टंट फॉर यू टू रिकन्सायल विथ गॉड. देव आतां संधान करूंक भोव म्हत्वाचें. आनी तेन्ना फादर म्हणलें, फोना वयल्यान कुमसार इगोर्ज मात पवित्र सभा परवानगी दिना, पूण हांव सांगता तशें कर म्हणलें फादरीन. आनी फादरीन ताका म्हणलें, तुज्या पातकाचो उगडास कर आनी जेजूक सांग, जेजू म्हाका बोगोस, जीसस प्लीज फॉरगिव मी. 3 पावटी. आनी ह्या तरणाट्यान म्हणलें, हुस्कार घेवंक जायना, पोरसान हुस्कार घेता. जीसस प्लीज फॉरगिव मी, जेजू म्हाका बोगोस. 3 पावटी म्हणलें. आनी मागीर फादरीन म्हणलें, आतां 3 पावटी म्हजे फाटल्यान म्हूण, जीसस आय लव यू, जेजू हांव तुजो मोग करतां. आनी ह्या तरणाट्यान 3 पावटी म्हणलें, जेजू हांव तुजो मोग करतां. आनी तेन्ना पोत्तून ताच्या हातींतलो फोन पडटा, तो फोन सोकला पडटा, तो आवाज फादरीक आयलो. आनी मागीर ताजो फोन येवंक ना. तेन्ना युथाचो फोन आयलो, फादर आमी ताच्या घराशी पावल्या. घराच्या दारार मारल्यार देर भितरल्यान बंद केला, पूण कोण देर काडिना.
लायट भितर चालू आहा पूण कोण देर काडिना. फादरीन म्हळें शेजाऱ्यांक कळय आनी देर फोड. शेजाऱ्यांक खबर दी कित्याक लागून म्हणून. आनी ताणी शेजाऱ्यांक खबर दिली आनी युथान हें देर फोडलें. देर फोडून भितर सरल्यार हो तोरणाटो पडलेलो आहा. सोयराणा भायर आजून मातशें जिवीत आहा पूण हुंकलोलो आनी ताका उबारलो, ताका हॉस्पिटलान व्हेलो, ICUन घातलो. दोतोरान ताजी तपासणी केली आनी दोतोरान कितें वखद दिलें तें सगलें ईक भितर आहा तें भायर काडूंक. आनी ताणें म्हणलें आमी पळयलो तो हुंकलोलो म्हणून. तेन्ना दोतोरान म्हणलें तो वाचवतलो. हुंकलो देखून तें ईक ताजें आख्खें तें ईक ताका लागोंक ना, तेका लागून तो वाचवतलो, तो मरचो ना. 2-3 दिसांनी ICUंतलो भायर सरलो आनी मागीर जेन्ना नॉर्मल वॉर्डान आयलो तेन्ना ताणें फादरीक फोन केलो आनी म्हणलें फादर थँक्यू आं, तुवें म्हाजें जिवीत वाचयलें. फादर म्हणलें भाशवार. आनी फादरीन ताका विचारलें कितें जालें तें सांग. तेन्ना हो तोरणाट म्हणूंक लागलो, फादर म्हणपाक लागलो फादर हांवें ईक घेतलें, ईक घेवन तुका हांवें फोन केलो. तेन्ना हांवें तुका फोन केलो तेन्ना म्हज्या पयले फावटी तुजे कडेन उलयता फोन म्हज्या हातींतलो पडलो. मागीर म्हणपाक लागलो म्हज्यान चलोंक जायनासलें. आय क्रॉल्ड टू द फोन. 4 बायांचेर वचून हांवें फोन काडलो कसो तरी करून, पोत्तून तुका फोन केलो. तेन्ना 3 फावटी तुवें म्हाका म्हणोंक लायलें जेजू म्हाका बोगोस. मागीर 3 फावटी तुवें म्हाका म्हणोंक लायलें जेजू हांव जो मोग करता. हें म्हणल्या उपरांत फादर म्हज्या हातींतलो फोन पडलो आनी म्हज्यान थंयसर परत पावना जालो. पूण फादर हांव सोयराणान भायर पडचे आदीं फादर देर बंद आसलें. पूण त्या बंद देरांतल्यान हांवें एक धोवें लांब आगोस्तर घालून भितर सरता त्या मनशाक पळयलो. तो त्या बंद दारांतल्यान भितर सरलो. म्हजे कुशीन तो येवन बसलो फादर. आनी ताणें म्हाका उबारलो, आपले मांडयेर दवरलो आनी म्हजें पोट ताणें चिड्डिलें. हांव हुंकलो आनी मागीर हांव सोयराणा भायर पडलो. निमाण्या वेळार पासून तुजो देव बंद दारांतल्यान भितर सरूंक शकता. तुका उबारतलो, आपले मांडयेर दवरतलो, आपल्या गोपांत आपले वेंगेन तो घेतलो आनी मागीर मोगाच्या बाबडीनो तुजे भितर जें रिगलां, पातकाचें विकोटाय जी रिगल्या, पातकाची खारसाण जी रिगल्या ती तो काडूंक तो बरें जाणो कशें काडचें. म्हज्या बाबा म्हज्या भयणी आयज तूं ताजे लागीं बोगसोणें मागतलोय काय, आयज तूं ताका ताजो मोग करताय म्हूण सांगतलोय काय, जाल्यार तुजो देव, म्हजो देव, आमचो देव तुजे आनी म्हजे खातीर तो रावला. तुजे आनी म्हजे खातीर तो आशेता, आमच्या मोगाक तो आशेता, तो रावता. केन्ना म्हजी म्हजो पूत म्हजी धूव म्हाका आपयतली आनी हांव तांची शिवेतलो. Call him, he will come. Cry out to him, he will listen. Shout to him, he will hear. But I tell you, we stop crying because we are comfortable where we are. आमकां सोंपें आहा त्या काळकान पातकान रिगोन रावंक, ते मेळेपणान रिगोन रावंक. पूण आयज जेन्ना सोमी आमकां आपल्या मोगान उलो मारता, जी उतरां ताणें कालच्या दिसाक जी कोण मिसाच्या बेठेंत आमी जोर शुभ वर्तमान आयकलां, निमाणी वोळ शुभ वर्तमानाची, हांवूय तुजेर फरमोण मारिना, वच पूण पातो करिना काय. गो अँड सिन नो मोर. हीच उतरां मोगाच्या बाबाडीन जेजूची. हांव तुजेर फरमोण मारिना. आय डू नॉट कंडेम, आय डू नॉट डिस्ट्रॉय. जशें आमचे भयणीन म्हणलें जेजू आयलो तेन्ना द सन ऑफ मॅन, God gave his only son not to destroy the world but to save the world. आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो संवसाराच्या ताळणा खातीर, न्हय संवसाराचे नश्ट करूंक, संवसाराचो नाश करूंक, न्हय संवसार काबार करूंक, न्हय मनशा कुळाक काळोखान सोंपोवंक, पूण मनशा कुळाचें धारण करूंक सोमी आयलो. ह्या सोमयाक आमी ओळखूंक प्रयत्न करता काय? ह्या सोमयाक आमी सोदता काय? ह्या सोमयाक आमी उलो मारता काय? ह्या सोमयाक आमच्या दिसा दिसपडी जिविताच्या दर एका परिस्थितीन, दर एका कोश्टान, दर एका त्रासान मोगाच्या बाबडीनो आमी ताका सोदता काय? एक दीस जेजू उलयतालो. जेजून म्हळें जुवांवच्या शुभ वर्तमानान 14व्या बेसवरान 6 बळींत
वाट सोत आनी जिवितामुच. वाट सोत आनी जिवितामुच. तेन्ना मोगाच्या बाबडीनो, 2 वळी उपरांत फिलीप ताका म्हणटा, सोम्या, आमकां बाप दाखय, इतलेंच आमकां पुरो. Show us the Father and we will be satisfied. सोम्या, आमकां बाप दाखय, इतलेंच आमकां पुरो. म्हज्या बाबा, म्हज्या भयणी, आमकां जेन्ना आमचो खरो बापूय कोण तो समजता, ताच्या मोगाची ओळख जेन्ना आमकां मेळटा, आमकां दुसऱ्या वस्तूंची, दुसऱ्या मनशाची, दुसऱ्या सुवातेची, दुसऱ्या वडावणेची आमकां गरज पडना. कित्याक आमच्या खऱ्या बापूयक आमी वळखता. फिलिपाक एक गोट बरी समजली, पूण तो बापूयक वळखूंक विसरलो. जेजूक पळोवन बापाक वळखूंक तो पावूंक ना. जेजून फिलिपाक म्हळें, फिलीप, तूं इतलीं वर्सां म्हज्या बरोबर आसलोय, आजून तुवें म्हाका वळखूंक ना. जो कोण म्हाका पळयता तो बापाक पळयता. He who sees me sees the Father. He who hears me hears the Father. He who listens to me listens to the Father. He who touches me touches the Father. He who embraces me embraces the Father. Do you touch? Do you embrace? Do you listen? Do you love the Father and the Son? Because when God offers us His love, that love demands a response. जेन्ना देव आपलो मोग आमकां ओतयता, त्या मोगाक एक जबाबाची गरज. त्या मोगाक एक जबाबाची गरज. मोग फकत मोगान जबाब दिवंक शकता. खरो मोग आमी वळखता जाल्यार त्या मोगाक आमी निमाणें म्हळ्यार मोगान आमी जबाब दिवंक शकता. मोगाच्या बाबडीनो, आंकुवार मारिया जेजूची मोग करी. आंकुवार मारिया जेजूची मोग करी. जेन्ना सुर्गीच्या बापान थारायलें सोडवणेची येवजण काडली, तेन्ना आंकुवार मारयेक थंयसर त्या सोडवणेच्या इतिहासान भोव म्हत्वाचो जागो, भोव म्हत्वाचो एक कार्य आसलें. आनी तेन्ना आपल्या संदेशकाराक आंज बोडव्याक गाब्रिएला दुताक तो धाडटा आंकुवार मारयेची परवानगी विचारूंक. कित्याक मोग बोळ करिना, मोग फोर्स करिना. लव नेवर फोर्सेस. Love always gives freedom. As the saying goes, if you love something, set it free. If it comes back, it's yours. If it doesn't, it never was. If you love something, set it free. If it comes back, it's yours. If it doesn't, it never was yours. ताका लागून जी सोम्या बाप सुर्गीचो बाप आंकुवार मारयेक स्वतंत्राय दिता आनी ताका विचारता, तूं आसाय तो यार म्हज्या पुताची आवय सांग. जी केदें व्हडलें प्रश्न तें, केदो व्हडलो प्रश्न. कित्याक ती जाणा ती काजारी न्हय. कित्याक ती जाणा तिचेर लोक दुबावतलो. कित्याक ती जाणा तिका जिवेशी मारपाक लोकांक संदी मेळटली. हें सगळें जाणो जावन ती एक प्रश्न विचारता, खरें म्हाका दादल्याशी संबोधना म्हणटोच हें कशें घडटलें. तेन्ना तिका जबाब तो देवदूत दिता, सर्वेस्पराची शक्ती तुजेर देंवतली, पवित्र आत्मा तुजेर सावडी घालतलो आनी तूं गर्भेस जातली. तिणें वय म्हळें, उगडासोर मोगाक मोगान जबाब दिवंक जाय. मारयेन वय म्हळें आनी आमकां दिसता ती एकूच फावटी मारयेन वय म्हळें, पूण अशें न्हय. जेन्ना तेच ती उलयता उलयता देवदूताशी तिका कळ्ळें, देवदूताशी उलयता उलयता तिका कळ्ळें की तिची बापूल भयण एलिझाबेथ गोरबेस आहा. तेन्ना मारयेन त्या
दोंगराच्या नोगरान चोलून वचूंक वय म्हणलें. आपूण गोरबेस आसतना असले परिस्थितीत आपले बापूल भोवणीक ओदी गरज म्हूण समजून ती गेली थंयसर. ती जाणा आपली बापूल भोवणी ओग्गी लिपोवन बसल्या म्हणून 6 म्हयने तिका पवित्र आत्म्याचे देणे दिवंक आनी कुसव्यान आसलेल्या बाळकाक पवित्र आत्म्याची माखणीक दिवंक आंकवार मारयान वय म्हळें चोलोन वचूंक त्या नोगरान, दोंगरी नोगरान. 3 म्हयने सेवा चाकरी केली, आयली परत. आनीक थोडे म्हयन्यांनी झुजे, ताच्या आदी झुजे दुबावता, कितें करचें, सोडून दिवचें. तेन्ना मारिया सांगिना अशें घडलां. मारिया स्पश्ट करिना. मोगान जबाब दिवंक जाय. मोगाक लागून ती उगी रावता. ती रावता. आपलो खरो मोगी देव केन्ना झुजेक सांगतलो आनी आपल्या खरे मोगी देवान झुजेक सांगले उपरांत झुजे तिजे लागीं लग्न जाता. लग्न जाल्या उपरांत थोड्या म्हयन्यांनी झुजे तिका सांगता आमकां बेल्या शारान वचूंक जाय. 9 म्हयने गोरबेस आसतना जाणात कितलें पयस. अशें न्हय की हांगा थावन पणजे गेलें. आपल्या घरांत हांव बेल्या शारांत सुमार 80 मायल्स म्हणजे ऑलमोस्ट 120 किलोमिटर. म्हणजे कितें जाणा तूं, पेडण्यासान काणकोण. अशें आमकां दिसता हिंगा सावन 5 वरां चलोन गेले. ना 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 नाजाल्यार कालाफर सावन मेर्शी पावले आमी, तितलें न्हू. काणकोणा तावन पेडण्या इतली दूर, इतलें पयस ती चलत आयली 9व्या म्हयन्यांत. हॉस्पिटल ना, हॉस्पिटल सोड, घर ना, रावंक तिणें वय म्हळें. कित्याक मोगान जबाब दिवंक जाय. She said yes to the journey, to the cold, to the dark nights, spending those nights in the open, भायल्यान न्हिदप, रावप, चलप. तिणें वय म्हळें. कित्याक मोगान जबाब दिवंक जाय. गेली फुडें, पावली बेल्या शारांत. एक दार बंद जालें, दुसरें दार बंद जालें, तिसरें दार बंद जालें, चौथें दार बंद जालें. सगळे खानावळी बंद, लोकांची दारां बंद, लोकांची घरां बंद. तेन्ना तांकां एक गोरवांचो गोठो मेळ्ळो. तेजें दार उक्तें आसलें. मारयेन वय म्हळें. कित्याक मोगान जबाब दिवंक जाय. आपल्या भुरग्याक गोरवाच्या गोठान जल्माक हाडली आनी ताका गुठलायलो आनी थंयसर खावणेन ताका घातलो. मारयेन वय म्हळें. जायती तयारी केली आसतली तिणें घरा कडेन. भुरग्याक अशी सांबाळटली, अशें तिका न्हेसयतली, नेटयतली. पूण गोरवांच्या गोठ्यान ताका दवरचें पडलें. थोड्या दिसांनी झुजेन पोत्तून सांगलें, हेरोद ताका मारूंक सोदता. आमकां आतां राती पळोवन वचोंक जाय. मारिया उठली. आसा तें थोडें सामान घेतलें, आपल्या मोगाच्या पुताक घेतलो आनी मारयेन वय म्हणलें. ते रातच्या वेळार एका परक्या देशान वचूंक, इजिप्टाक वचून पळून वचूंक. कित्याक मोगान जबाब दिवंक जाय. इजिप्टाक रावली. पुरको देश, पोरकी भास, वळखो नासली मनशां, सोयरी पयस, इश्ट पयस, कोण ना. फकत ती बागेन झुजे आनी बाळूक जेजू. थोडे वर्सांनी पोत्तून झुजे म्हणटा, या आमी परत. सगळें सोड. जें घर, ल्हान घरान रावताली, घर सोड, पोत्तून या. पोत्तून आयली. मोगान जबाब दिवंक जाय. तिणी वय म्हणलें, म्हज्या बाबडीनो, तुज्या आनी म्हज्या जिवितान जेन्ना प्रश्न येतात, जेन्ना त्रास येतात, जेन्ना खोस येतात, जेन्ना पिडा येता, जेन्ना आडकोळ्यो येतात, आटेविटे येतात, आमी वय मोगान जबाब दिता काय? मोगाची जबाब गरजेची. लव अलोन कॅन आन्सर लव.
when the God of the cross comes to you, ह्या खुर्साचेर उमकळटा तो देव तुजी इर्शी आनी म्हजी इर्शी येता तेन्ना आपले घावे दाखोवन म्हजे पुता म्हजे दुवे तुजे खातीर हे म्हजे घावे, तुजे खातीर हे म्हजे वळवळे, तुजे खातीर हे म्हजे खोस्ट, तुजे खातीर हे म्हजे दूख, तुजे खातीर हे म्हजे कांटे, तुजे खातीर ही म्हजी कूस भितल्या. म्हज्या बाबा म्हज्या भयणी, आमचो जबाब कितें? आमचो जबाब कितें? एक तरणाटो जाका जाय ती कुडीची ताळणी येताली, पातकाची ताळणी येताली, तो गेलो बागीवन जुझे मारिया एस्क्रिवा लागीं. जुझे मारिया एस्क्रिवा बागीवन ताजेशी गेलो आनी ताका सांगलें म्हाका असल्यो असल्यो ताळणी येतात. तेन्ना जुझे मारिया एस्क्रिवान बागीवन फ्रांसीस दी आसिसीची खबर सांगली की फ्रांसीस दी आसिसी जेन्ना ताका असली पातकाची ताळणी आयली ताणें आपले आंग वस्त्र काडलें आनी एका कांट्याच्या रोजोयेच्या झाडार तो शेवटलो, तो मुद्दम तो शेवटलो आनी हे कांटे रिगोसोर तो थंयसर पडत रावलो. आनी मागीर ही ताळणी सोयतनाची ताळणी ताजी सुटली. आनी मागीर जोसे मारिया एस्क्रिवान ताका बागीवन बेनेडिक्टाची खबर सांगली. बागीवन बेनेडिक्टाक असल्यो ताळण्यो आयल्यो. बागीवन बेनेडिक्टाक असल्यो ताळण्यो आयल्यो तेन्ना ताणें आपलें आंग वस्त्र काडलें. सगलो बर्फ पडलेलो थंयसर, स्नो वॉज देयर ऑन द ग्राउंड. ताणें आपलें आंग वस्त्र काडलें आनी ह्या बर्फान तो लोवलो एके भाशेन तोंडाय ते सारखे तोंड त्या जमनीचेर शेवटलो. ही रोल्ड इन द स्नो अंटील ही वॉज लिटरली फ्रोझन अँड द टेम्पटेशन्स लेफ्ट हिम. तेन्ना बागीवन जुझे मारिया एस्क्रिवान ह्या तरणाट्याक म्हळें, फ्रांसीस रोल्ड ऑन द थ्रॉन्स, बेनेडिक्ट रोल्ड इन द स्नो, what have you done? You complain to me about your temptations. You complain to me that the temptations are coming again and again. What have you done? म्हज्या बाबा म्हज्या भयणी, मोगाची जबाब गरज. Love must be paid back with love. Love is a decision. Love is not a feeling. मोग एक निश्चय, मोग एक भावना न्हय. एक फावटी आमकां मोग करूंक दिसना. कित्याक? रादर कांय फिलींग ना. फिलिंगाचेर कांय ना मोग. एक दिसाक काजार जावन 10 वर्सां उपरांत 15 वर्सां उपरांत तूं उठोन चिंतली ह्या दादल्या लागीं हांव काजार जाल्ली. बट लव इज अ डिसिशन. लव इज नॉट अ फीलिंग, बिकॉज फीलिंग्स विल गो. फीलिंग्स आर लायक द विंड. आयज हे वाटेन वारें, फाल्यां दुसरे वाटेन वारें. सोकाणी फुडें उठटा तेन्ना आमची सगळी वाऱ्याचो डिरेक्शन बदलता. आयज खुशाल काय सगलो मोग, फाल्यां सगळी तोंडाय काळोख, तिसरे दिसा पावस आनी चवथे दिसा सुकती. गो कितें विचारल्यार बाबा कितें जेवण आहा, जाय जाल्यार घे, कितें घे वच मेव तें हा. आनी घोव बाडे चिंता, आयज सुकती काय, आयज पावस काय. आनी थोडे दिसा जोगल मारताय आनी गोड मारता. कित्याक? आमची भावना बदलतात. आवर फिलिंग्स चेंज, बट डिसिशन्स डोंट चेंज. That is why we make the major decisions of our life in front of witnesses. काजराचो नुच्यो एकसूरपणान करिना न्हू. पळोवन काजार जाल्यार वय, पूण आमी जेन्ना इगोचीन काजार जाता तेन्ना. That is why God comes to Mary and asks for permission to complete the plan of salvation. मारयेन वय म्हळें आनी ही ओय ताणें म्हणलें तें ओयकार ती चलयत रावली. 12 वर्सां जालो तेन्ना जेजू 3 दीस देव मंदिरांत उरलो. आनी सोदता, खूंय पावलो म्हजो पूत. जेजून तिका म्हणलें, तूं कित्याक सोदताली? नोकळो तूं हांव म्हज्या बापाच्या घरा आसूंक जाय म्हणून. तिका समजूंक ना ते भाशेन थोर म्हणटा
पूण मोगान तिणे मोगाक जबाब दिलो आनी वय म्हणे आनी उतर आपल्या काळजान बाळगून सांबाळली आनी आयली परत. जेजू सांगता 30 वर्साचे पिरायेर जेजू बरोबर ती गेली काना गावांत लग्नाच्या समयार आनी थंयसर ह्या काना गावांत लग्नाच्या समयार मारयेन पळयलें तांच्या लागीं दाका सोरोना. हे पळयतोच आपल्या पुताशी गेली. ती जाणव आसली जेन्ना तो आपलो वावर सुरू करतलो रोखडेंच तिका सिमियावान सांगलेले ते बाकीत पुर्त जातले. सिमियावान बाकीत कितें केल्लें? तुझे काळीज एक तोरसाद आसपास विकतली and a sword will pierce your soul. ती जाणव आसली जेन्ना जेजू आपलो वावर सुरू करतलो लोक ताजेर आड वेतलो ती जाणव आसली जेजू सोंसतलो कोश्ट सोंसतलो कित्याक ताणें संवसाराची सोडवण करची आसा ती जाणव आसली. तोरी आसतना तिणें आपल्या पुताक म्हळें पुता तांच्या लागीं सोरोना. तिणें आनी एक पावटी वय म्हळें मोगाक मोगान जबाब दिवंक जाय. मोगाक मोगान जबाब दिवंक जाय. आयज हो मोग देवाचो आमचेशी येता. हो मोग आमचेशी येता आनी हो मोग मोगाच्या बाबडीनो तुका आनी म्हाका आमच्या लागीं जबाब मागता. जेन्ना जेजूक धरलो सिमांव पेद्रू पयस पयस आहलो आनी देवाचे उतर आमकां सांगता की जुवांच्या शिकोजमान उठ्राबे आबेस्वरान उठ्राबे बोळींत की सिमांव पेद्रू एका कळशाच्या उज्याशी उबो रावन शेकतालो. थोंडायेचे दीस आसले हिवाळ्याचे दीस आसले शेकतालो. आनी तेन्ना मोगाच्या बाबडीनो एक चाकूर आयली आनी ताका म्हणलें आरे तूं ताच्या बरोबर रावलो न्ही रे. सिमान म्हळें तूं बरें ना कितें गो तो कोण हांव ताका वळखना पयले पावट पयत ताका हांव. तें गेलें पूण एक पावटी आमची चेडवां जीं आहा ती एक पावटी तेंच्या मनान कितें बसलें तें भायर सरना. ती येयलें पोत्तून तूं आहलो मग तेजे बरोबर तूं चुकलें सुटलां कितें गो पोत्तून पोत्तून येता तें हांव तेका वळखना. मागीर आनी कोण येयलें चाकून चुकून चेडवां येता चेडूं नोट कोता कोण कोणा बरोबर वयता खूंय गेल्लो कोणा बरोबर आहलो तांबडे आंगोसर घालून आहलो सगळे नोट कोत्तात. आनी येवन सांगता तुजी भास पळय मरे तूं सारको गालिलेकारा भाशेन उलयता मरे तुगे भास सारकी साश्टी भास मरे हा तेगे भाशेन उलयता सारको. तेजे बरोबर तूं आहलोय. तेन्ना सिमांव पेद्रून म्हणलें मुजेर शिरा पडून दी मुजेर शिरा पडून दी हांव तेका वळखना आय डोंट नो हिम. खंय घडलें कळशाच्या उज्याशी म्हणटा जुवांवचें शिववर्तमान चॅप्टर 18 वर्स 18. 21व्या वेसोरान जेजू पुनर्जीवन जाले उपरांत जेजू दोर्याचे देगेर उबो आसलो. 7 जाण शीस नुस्तें मारूंक गेल्ले सिमांव पेद्रू तांच्या बरोबर आसलो. तांकां नुस्तें कांयच मेळोंक ना रातभर. जेजू दोर्याचे देगेर उबो आसलो. ताणें म्हळें तरणाट्यानो तुमकां कितें नुस्तें मेळ्ळां? ताणें म्हळें कांयच मेळोंक ना. तेन्ना जेजून म्हणलें उजवे वाटेन मार रांपूण वार मेळटली. रांपूण मारली. नुस्तें इतलें पडलें तांच्यान रांपूण ओडूंक जायनासलें. तेन्ना जुवांव ताका वळखलो आनी जुवांवान सिमांवाक म्हळें तो सोमी तो दोर्याचे देगेर आहा तो उबो आसा तो सोमी. तेन्ना देवाचें उतर म्हणटा सिमांव पेद्रून आंगोस्तर घातलें आनी ताणें उडी मारली. पेंवोन तो आयलो जेजूशी. ताणें नुस्तें सोडलें ताणें व्हडें सोडलें ताणें सगलें सोडलें. मोगाक मोगाची जबाब जाय. आयलो तो परत जेजूशी आयलो आनी जेजूशी आयलो तेन्ना ताणें पळयलें जेजून एक कळशाचो उजो थंयसर दोर्याचे देगेर पेटयला. कळशाचे उज्याशी
तीन देव जिवांचे शुभोदमान 21व्या सोरान आमकां मेळटा कोळशाचो उजो सिमांव पेद्रून देखलो. ताका उगडास आयलो की कोळशाचे उज्याशी 3 पावटी ताणें जेजूक नाकारलेले म्हळें हांव त्या मनशाक वळखना. तेन्ना जेजू ताका आपयता सिमांव तूं म्हजो मोग करताय. सिमांव जाबाब दिता सायबा तूं जाणा हांव तुजो मोग करताय तो. पोत्तून जेजू ताका विचारता आनी जेजू ताका म्हणटा पयलीं म्हजी मेंढरां राख. पोत्तून जेजू ताका उलो मारता सिमांव तूं म्हजो मोग करताय. तो म्हणटा सोमिया तूं सगळें जाणू हांव जो मोग करता. तिसरे पावटी आनी जेजू ताका म्हणटा म्हजी मेंढरां राख. तिसरे पावटी जेजू ताका विचारता सिमांव तूं म्हजो मोग करताय. आनी तो म्हणटा जेजू सायबा म्हाका कांयच आनी उरोंक ना सांगूंक तूं सगळें जाणाय. तेन्ना जेजू ताका सांगता म्हजी शेळयो राख. पयलीं तुका जाय थंयसर तूं वेतलो सुमांव पूण असलो वेळ येतलो तुका नाका थंयसर बांदून वतले नाका थंयसर. आनी वगाच्या बाबडीनो सिमांव पेद्रू जाय तें आल्लो फाटीं फुडें पूण जालो वडील पयले पवित्र सभेचो जालो पाप साहेब पयलो. आनी एक दीस रोमा शारांत जेन्ना तो बिस्म जावन आसलो पवित्र पुस्तकान मेळना पूण इतिहासान आमकां मेळटा की एक दीस लोकांनी येवन सिमांव पेद्रूक म्हळें रोमी अधिकारी तुका जिवेशी मारूंक सोदतात पळोवन वच आमकां तुजी गरज. आनी सिमांव पेद्रू उठलो सकाळच्या आदेसाक आनी पळोवन वेतालो. रोमा शारांत एक रस्तो हा एपियन वे म्हणलो. द एपियन वे ही वॉज वॉकिंग एंड रनिंग अवे फ्रॉम रोम अर्ली इन द मॉर्निंग. तेन्ना चलता सिमांव पेद्रून जेजूक पळयलो. जेजू खांदार व्हडलो खुरीस घेवन चलतालो आनी रोमाच्या वाटेन चलतालो. आनी सिमांव ताका म्हळें सुम्या तूं खंय वताय वेर आर यू गोईंग. द लॉर्ड सेड टू हिम सायमन I go to take your place because you have left your place. तुजो जागो तुवें सोडलाय सिमांव. तो जागो तुजो जागो घेवंक हांव वेता थंयसर. तेन्ना सिमांव सुम्याचो पांयां पडलो व्हडलो आनी गेलो परत रोमा शारांत. ताका धरलो. ही वॉज अरेस्टेड. ताका वेलो जिवेशी मारूंक कुर्सार किडावन. पूण किरसार किडावंक वेलो तेन्ना ताणें म्हळें हांव युक्त न्हय म्हज्या सोम्या भाशेन मरूंक. हांव युक्त न्हय सोम्या भाशेन मरूंक. म्हाका पोत्तो कुर्सार किडायात पांय वयर तोकली सकल. ताका लागून सिमांव पेद्रूक पोत्तो कुर्सार किडायलो. मोगान जाबाब दिली. म्हज्या बाबा म्हज्या भयणी जेजून ताका विचारलें सिमांव तुजो म्हजो मोग करताय. सिमांवाक सांगीन सोमी सांगता ताका हांव सगळें जाणू आसतना अजून तुजो मोग करता. हांव जाणा कोळशाचे उज्याशी तुवें म्हाका वळखना म्हटलां पूण हांव तरी आसतना तुका वळखून सिमांव हांव तुजो मोग करता. माय चायल्ड माय ब्रदर माय सिस्टर your God knows you through and through. There is nothing hidden from him. ताजे जावन लिपलेले कांयच ना. ताजे जावन धांपलेले कांयच ना. ताका अनवळखी कांयच ना. सगळें ताका थावें. Everything is known to him. My dear friends, today our God calls you and me to respond to this love with love as Mary did. As Mary did. मारिया फुडें गेली. मारिया फुडें वचून लोकांनी म्हळें तुजो पूत पिसो जाला. तुजो पूत पोटयो. तुजो पूत बेबदो. तुजो पूत सगळे पातकिणी बरोबर बसता. हे सगळे आयकून मारिया पळोवंक ना. मारिया पुता बरोबर रावली. कित्याक ती जाणा तो मोग आनी ती जाणा मोगान जबाब दिवंक जाय. गेली फुडें पुताक निरपराधी आसतना दवरलो.
निरपराधी आसतना ताजेर फॉर्मोण मारलें आनी सगळे शीस पळोवन गेले. सगळे शीस पळोवन गेले. सिमांव पेद्रू पळोवन गेलो. जाकोब पळोवन गेलो. आंद्रे पळोवन गेलो. जूड पळोवन गेलो. माथेव पळोवन गेलो. पूण मारिया जेजूशी चलत गेली. कुर्साचे वाटेर जेजूक ती भेटली. कित्याक मोगान जबाब दिवंक जाय. जेजू कुर्सार मारलो तेन्ना फकत दोगूच ताचे मारिया आसली. मारिया मागदलेन आनी जुआंव. मोगाचो शीस. 12 एकलो पळोवन वचोंक ना तो जुआंव. कित्याक ताणें आपले कान जेजूच्या ओड्ड्यार दवरून जेजूच्या काळजाचो आवाज ताणें आयकलो. He heard the beating of that sacred heart. He heard the heartbeat of love. He heard that heartbeat, and when he heard the heartbeat, he couldn't run away. Every person who hears the heartbeat of love will remain even if there is a cross. If today we are running away from the cross, it is because we have not heard the heartbeat of love. Listen to that heartbeat. Listen to the voice that comes from the Blessed Sacrament. Listen. I tell you, he speaks. I tell you, he's real. Tajen Kotavin Kaliste, that's his sacred heart. The heart of Jesus as it beats in the Blessed Sacrament for you and for me. Jesun sangle. Sansar sompapurian au tumcha barabura solo. That is love. Till the end of the earth. Till the end of time. Matthew chapter 28, verse number 19. Until the ends of the earth, end of time, I will be with you. Out to Jabarbura solo. 19 and 20. That is love. It does not say, I will stay with you if you're very good. I will stay with you if everything is perfect. He says, I will be with you. आणि ताका लागून ताणें कोस्ट वळवळे सोंसले. ताका लागून ताणें झेरबोड घेतलें. ताका लागून मोगाच्या बाबडीनो तुका आनी म्हाका उंड्याच्या रुपान आपले कूड दिवंक जाय देखून ताणें झेरबोड घेतलें. तुका आनी म्हाका उंड्याच्या रुपान आपले कूड शिवंक दिवंक जाय म्हणून ताणें कांट्याचो मुकुट घेतलो. तुका आनी म्हाका उंड्याच्या रुपान मिसाचें बलिदान आमकां दिवंक जाय देखून ताणें कोस्ट आनी वळवळे घेतले. तुका आनी म्हाका सांगात दिवंक आमच्या बरोबर रावंक ताणें आपल्याचे कूड पिसळूंक ताणें दिलें. तुका आनी म्हाका कुरपे न्हेसोवंक ताणें आपली आंगोस्त्रां काडूंक दिली. ताका लॉस करूंक ताणें दिली. तुज्या आनी म्हज्या मोगा खातीर आमच्या बरोबर रावंक उंड्याच्या रुपान एक ल्हानसो उंड्याचो कुडको कसो आमच्या सांगाती रावंक ताणें अशें घडोवंक दिलें. तुज्या आनी म्हज्या सांगाता रावंक ताणें अशें केलें. तुवें आनी हांवें कितें केलां काय? What have we done to stay with him? He has done all this to stay with us. He allowed his body to be broken. He allowed his head to be crowned with thorns. He allowed his side to be pierced. He allowed his clothes to be stripped. He allowed his friends to run away. He allowed everybody to spit on him so that he could stay with you and he could stay with me. What have we done to stay with him? Mogan sabab diung sai. Love has to be paid back by love. Love has to respond with love. Today, the heartbeat of the heart of God is crying out for that love to be repaid. Who will repay that heart of love with love? कोण या काळजाक मोगान जबाब दितली काय? मोगाच्या बाबडीनो, मोगाच्या बाबडीनो सोंपयता तेन्ना भोव म्हत्वाची वस्त. आमी मिसाक वेता. म्हाका दिसता चडशे हांगासर लोक गुडेक आयताराचे तरी मिसाक वेता आसतली. थोडी जाणां दिसा दिसपडी मिसाक वेता आसतली. तशें जाल्यार हें आयकून घे, भोव म्हत्वाचें. जुंय हांव वेता थंयसर हांव हें सांगता. मिसाचेर आनी जेजूचेर आमचो भावार्थ वाडूंक, ताची वळख आमी घेवंक आनी ताचेशी आमी वचूंक.
1996 या वर्साक 1996 म्हणजे सुमार 29 years बॅक एक आयतारा दिसाक बुएनोस आयरिस म्हणटा त्या गांवांत त्या गांवांत anybody knows where is Buenos Aires? Yeah? Argentina, capital of Argentina. Argentina देशाची कॅपिटल. थंयसर एका फिरगोरचेंत एक कुमियाव मेळ्ळो वाती मदें. आनी कोणें वचून फादरीक सांगलें, फादर तें कुमियाव घेतलें आनी जेन्ना कुमियाव अशे भोश्टायल्ले आसतात कुमियाव इगोर्स मातेच्या कायद्या प्रमाणे उदकान ताका डिजॉल्व करूंक जाय, उदकान घालून दवरूंक जाय आनी मागीर जेन्ना तें डिजॉल्व जाता मागीर तें उदक घडीक गार्डनान बीन घालूंक जाता. कित्याक इगोर्स मातेचे शिकोवणे प्रमाणे एज लॉंग एज देर इज सबस्टन्स देर इज प्रेझन्स. जेन्ना तें उंडो आसता तेन्ना पासून देवाची हाजीरपण आसलें थंयसर आहा. इगोर्स मातेचें शिकोवन ताका लागून हे ताटान ताणें उदक घातलें पाद्रीन आनी ताबेरनाकलांत तें ताट दवरलें. फुडल्या आयताराक ताणें उगडलें तेन्ना ताणें पळयलें हें डिसॉल्व जावंक ना हो कुमियाव, पूण उलटें म्हळ्यार एक कुमियाव वाडला, मास जाला आनी इतलेंच न्हय भोंवतणी रगत हांवें उदकांत. तेन्ना हे पाद्रीन बिस्माक फोन केलो आनी बिस्माक सांगलें अशें अशें जालां म्हणून. तेन्ना थंयसर बिस्माचें नांव जॉर्ज मारियो बेर्गोग्लियो. कोणी वळखता कोण तो? पोप फ्रांसीस. तेन्ना तो थंयसर बिस्म आनी बिस्मान सांगलें पळय तो कुमियाव भितर दवर, लोक बेश्टो ही मिलाग्र पळोवपाक येतलो, बावाड तांचो वाडचो ना, फकत ताका भितर दवर. आनी भितर दवरलो. भितर दवरले उपरांत थोडे वर्सांनी तरी लोकांक खबर पावली आनी 2007 ह्या वर्साक एक दोतोर, अमेरिकेचो फांकी एक दोतोर डॉक्टर कॅस्टनियॉन म्हणलोलो, हो दोतोर थंयसर गेलो अर्जेंटिनाक आनी बिस्माशी परवानगी मागली. ताका इल्लोसो कुडको दी म्हण सॅम्पल ताजेर चवकशी करूंक, टेस्ट करूंक, कित्याक कसले हो शिंगता जायतें हाजेर रिसर्च करता. 2 वर्सांनी बिस्मान ताका सॅम्पल दिले 2009 ह्या वर्साक. आनी हो दोतोर कातोल तो डॉक्टर कॅस्टनियॉन ताणें हे सॅम्पल हाडलें अमेरिकेक. ताचे 3 वांटे केले. 3 वांटे करून 3 वेगवेगळ्या लॅबांनी धाडले. एक लॅब चलयतालो जुदेव दोतोर, दुसरो लॅब चलयतालो प्रोटेस्टंट दोतोर, तिसरो लॅब चलयतालो एथिस्ट म्हळ्यार देव आसा म्हूण स्वत मानिना तसलो दोतोर. हे 3 दोतोरांशी ताणें धाडले आनी एकामेकाक सांगू ना तेंकाय धाडलें म्हणून. आनी तेंकां फकत इतलेंच सांगलें तुमी हें कितें तें मातशें सारकें स्टडी करात, रिसर्च करात आनी मागीर मातसो रिपोर्ट दियात. 2 वर्सां ताणें शिकलें, स्टडी केली, रिसर्च केली आनी 2011 ह्या वर्साक तांणी अमेरिकेक एक प्रेस कॉन्फरन्स केलें आनी त्या दिसाक हे 3 दोतोर मेळ्ळे पयले फावटी. आनी हे 3 दोतोर मेळटोच तांणी रिपोर्ट कंपेर केले. तांचे रिपोर्ट सारके मॅच जाताले आनी हे रिपोर्टान मोगाच्या बाबडीनो ताचे संक्षेप हांव तुमकां सांगता थोडे पॉयंट. पयलें तांणी दोतोर कॅस्टनियॉनाक विचारलें हो सॅम्पल तुका खंय मेळ्ळा? ताणें म्हळें कित्याक? ते म्हणूंक लागले हें एका जितो आसतना एका मनशाचें काळीज जें दोगदोगतालें, दोगदोगता आसतना हें कोंचोवन काडलेलो काळजाचो कुडको. It is the tissue of the heart taken out while the heart was beating and the man was alive. दुसरें ताणें म्हळें हें एका दादल्याचें जो जायते कोश्टवला मरणाच्या वेळार ताचें सॅम्पलें. तिसरें हें ब्लड ग्रूप AB पॉझिटिव्ह म्हणजे खंयचेंय रगत घेवंक शकता, युनिवर्सल रिसिपियंट खंयचेंय रगत घेवंक शकता. चवथें ताणें म्हळें हें रगत हें मांस जें आहा भायल्यान रगत सुकलेलें कशें आहा पूण भितर आमी जेन्ना पळयता आमकां वी कॅन सी व्हायट ब्लड कॉर्पसल्स इनसायड द फ्लॅश. जेन्ना एका मनशाचें मांस वो रगत भायर काडटा तेन्ना 15 मिनटां भितर सगळें भितर काबार जाता. 15 मिनटांनी. आतां 15 वर्सां उपरांत कित्याक लागून तें मांस
कोड पिड्यार जायना कुसोना कित्याक लागून ते भितर रोगतान आजून ते वायट ब्लड कॉर्पस जाता तेका म्हणटा आमकां समजून मेळना. आनी मोगाच्या बाबडीनो निमाणी आनी भोव म्हत्वाची वस्त तांणी म्हळें जी कोण सायन्स शिकल्यात तरणाटे जी कोण आसात इन सायन्स वी स्टडी दॅट वी गेट क्रोमोझोम्स फ्रॉम आवर पेरंट्स. 23 क्रोमोझोम आवय वयतावन 23 क्रोमोझोम बाप वयतावन मेळटात. एवरी पर्सन गेट्स एक्स क्रोमोझोम्स फ्रॉम द मदर. सगल्यांक एक्स क्रोमोझोम आवय वयतावन मेळटात 23. जर तुका बाप वयतावनूय एक्स मेळ्ळ्यो जाल्यार एक्स एक्स तूं चेडूं जल्मता. जर बाप वयतावन तुका वाय मेळटा एक्स वाय तूं चेडो जल्मता. हे दोतोरांनी म्हणलें आमी हे सॅम्पल ताची चवकशी करून आमकां दुसरे तरेन आमकां समजलां हें दादल्याचें म्हणून. पूण ताणें म्हणलें आमी जितली चवकशी केल्या हें आमकां समजना की ह्या सॅम्पलान आवयचे 23 क्रोमोझोम आहात पूण बापूयचो एकूय क्रोमोझोम ना. ह्या मनशाक जाचें काळजाचो कुडको तुवें आमकां सॅम्पल चवकशी करूंक दिल्या ह्या मनशाक ह्या संवसारांत बापूय नासलो. सगळ्यांक उबी रावया. म्हज्या बाबडीनो तुजे आनी म्हज्या मुखार उक्तें करता. हें काळीज ताचो आवाज तूं आयकूंक प्रयत्न करताय काय? Listen to the heartbeat of love. Listen to the heartbeat of God. When you listen to the heartbeat of God, you will not run away from the cross, but you will run to the cross. When everyone was running away, Mary ran to Jesus. Today, may you have the grace. Kurpa tuka asuli. Ye काळजाचो आवाज आयकूंक मोगाक मोगान जबाब दिवंक. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर जथाय आसा वस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव सपूज येजू. भगिनीमध्ये देवाची माय आम्हाला विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुत्राक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदा सदाकाळ आमेन. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. व्हडल्यानी ताळेची भेट आमी देवाक पेटोवया. देवाचो मोग उक्ते बणी आमच्या भावान आमचे मदीं दवरलेलो.